हॅलो गायज, कशे आहाय तुम सगळीं? आय होप बरे आहाय न्हू तुम सगळीं. आमी बी बरे आहाय. ओके. आनी तुमकां आयज हांव एक रेसिपी दाखयता. कॉलीफ्लावर प्रॉन्स काल्ली मुगे स्टायल हांव करता. हांव तेशें करून दाखयता. आनी तुमी कितें करून कोताय तें म्हाका शेअर केल्यार जाता, कमेंटा सांगल्यारूय जाता. आनी मागीर चॅनल मातशें सबस्क्रायब कराय, शेअरूय कराय. ओके, लायकूय कराय. आतां तुमकां हांव इंग्रेडियंट्स दाखयता. हेजी होचे कॉलीफ्लावर घेयला आनी क्लीन केला आनी ते काटकून मिठा उदकान दवरला. आनी होचे एक नाल्ल तो आतां हें कोत्ता रोस काडपाक येयला. आनी हेचे इंग्रेडियंट्स सगळे सांबार आनी 2 चिली, आलें, लसूण, मिरयां आनी कालाफुरां तिकी आनी हल्दी आनी हेचे फोण मारपाक पियाव 3 घेयले, एक टोमॅटो आनी शुगर मागीर घातले. आनी हेचे सुंगटां हल्दी पावडर लायला आनी मीठ लायन दवरलो तेंकां क्लीन करून. ओके. आतां हांव रोस काडपाचें हें घालता आनी रोस काडटा. दाटेलो आनी पातळ काडटलें हांव. ओके. हेचे आतां सगळो मसाला घायला, आख्खें घायला. आतां हांव हें कोता रोस काडपाक ग्रायंड कोता आनी उदक घायला. ओके. आनी आतां तें ग्रायंड कोता आनी रोस काडटा दाट आनी पातळ. अशें आतां हांवें ग्रायंड केला सगळें आनी आतां हांव दाट रोस काडटा आनी मागीर पातळ काडटलें. अशें वांटें काडटा. अशें हांवें पयलीं दाटें काडला आनी आतां तो पातळ रोस काडटा. अशें पातळ काडटा आतां. तो पातळ घालून शिजोवपा जाय न्हू तें पयलें, तेका लागून. अशें आतां हो दाटें रोस काडा आनी हो पातळ घालून हांव शिजयतलें तो कॉलीफ्लावर पयलो. भिमान शिजोवपाक घातलें हें पातळ रोसान. ओके. हेचे हें गरम करून दवरलें हांडी आनी आतां तेल घाता. अशें आतां शिजलो पातळ रोस घालून शिजयलो हांवें. आतां दाटें घाता आनी 2 मिनटां शिजयता दाट घालून. ओके. मातशें चाळ मारपाचो आनी आतां 2 मिनट तें शिजोवपा तो. आतां हांव एक रेड चिली घाता वयल्यान आनी मातशें शीज दी तें. 2 मिनटां शिजल्यार पुरो. अशें आतां जालो आं. ओके. शिजलो तो. आतां जेवपा आमगे लंच आतां आयज. आनी तुमी बी ट्राय कराय आं आनी चोये. आनी तुमी कितें करून कोताय तें सांगल्यार जाता कमेंटाचेर म्हाका. आनी कोण खायाय तुमी बी. हेचे आतां मागीर जालें. ओके. हेचे गार्निशींग केलां आनी आतां लंच तें. ओके. रेडी टू ईट. ओके.